पहिले वासा दंतुची कृत्या अवस्वर 2 वर्ड 36 जावन 41. पेंतकोस्ता दिसा पेद्रून जुदेवा लागी म्हळे, तुम्ही कुर्सार मरलेल्या त्यास जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हण इस्रायलाचे सगळे घराने दुबावावीण जाणा जाव. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिंदले बरी जाली. आणि पेद्रो लागी आणि हेर देवदूता लागी तांणी अशें विचारले, भावानो, तर आमी कितें करी जाय? तवळ पेद्रोन तांकां जाप दिली, पातक रडा आणि जिनी बदला, आणि तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोक्साने जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नावी पवित्र स्नान घेव. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले, कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसावणी केल्या, तुमकां आणि तुमच्या भुरग्यांक आणि पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेस्पर आमचो देव आपोवणे दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आणि हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयले, आणि हे नश्टे संततीतावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्या पवित्र स्नान दिले. सुमार 3000 जण त्या दिसा ताचे मुखाली दाखल जाले. सांजुआ प्रमाणे शुभवार्ता अवस्वर 20 वर्ड 11 जावन 18. तवळ मोरी फोंडा भायर रावून रडतली. रडत तिने बागवून फोंडा भितर तीन पळयतना दोवे नसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरले सुवातेर, एकलो माथ्या लागी आणि एकलो पायांकडे बसून असले तिने देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तू कित्या रडताय? तिने जाप दिली, कित्या म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी कान वेला, ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतले म्हणून ती फाटी घुमतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू तिका कोण म्हूण कळले ना. बाये, तू कित्या रडताय? कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारले. तो माली म्हूण लेकून ती तिचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका काण वेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेता. तितल्या जेजून तिका मोरये म्हणून आपयलो. ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली, राब्बोनी, जुदेव भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हणत. जेजू तिका सांगा लागलो, म्हाका तूं धरून रवा नाका. हांव येदोळ बापा सरशी सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा सरशी वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हूण तांकां सांग. मागदलाचे मोरयेन वचून आपणे सोम्याक देखला, आनी ताणें आमकां अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. नियाळ मोरी मगदलेन जेजूच्या पातयेने पटलावदार सोम्या थंय तिचे विश्वासपण आनी दैवीक मोग दाखयतना सोम्याच्या मरणा उपरांत सयत जेजूचे समाधीक ती भेट दिता. मरण आसा थंय जिवंत जेजू सोदता, काळोखा मदें उजवाडाक सोदता. जेजू शिरीषेर तरान ना जाल्यारी ती सोम्याक सोदता. सोमी तिच्या जिवितान सडवोंदार जावन तिका मेळ्ळो. तिका पातकी स्थिती गती जावन सोम्यान बचाव केल्ले. ती उपकारी मनान सोम्याक मेळ्ळ्या मदें सोदता. ती आपोस्तलांचे आपोस्तल म्हूण उलो करतात, कित्याक सोमी जिवंत जाल्ली बरी खबर पयले मोरी मगदलेनाक कळीत जाल्ली, आनी तिणें ती बरी खबर सोम्याच्या शिसांक प्रगट केल्ली. मोरी म्हळ्यार देवाक मोगाची म्हणत. सोम्यान मोरयेक दिल्लो आशेर पाटी भावां सरशी वचून आनी तांकां ही खबर दी, हांव म्हज्या आनी तुमच्या बापा सरशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवा सरशी वेता. मोरयेचे हे मिसांव आमच्या जिविताचो शेवट जावं.